ध्यान रख लो। नवीन जीवित दिले मल्लिकार्जुन जेजू सायबी नाईक आणि सगळे शिमेवले राखंड सगळे मग किती उलयतलो हांवें ही परिस्थिती माझी हाडटली म्हणून हांवें केन्ना लायफान चिंतूंक ना। ज्या दिसा इन्सिडंट घडलो हांवें सदांच देवाक तर पळोवंक ना, पूण ती सायबी मायाचे भाशेन ती रोज ती येयली वाचोवपाक। हॉस्पिटलान म्हाका पुंडलिकान चिल्ड्रन पावयले। देवाच्या रुपान ते एंजल्स आशिल्ले तांकां हांव डॉक्टर्स सौरभ डॉक्टर सौरभ डॉक्टर रेश्मा डॉक्टर जीना फेरल सगळे हे डॉक्टरांक हांव देव बरें करूं म्हणटा। MS डायरेक्टर सगळ्यांनी जे पर्सनली मॉनिटर केलें एवरी डे दे हॅव रिकवर्ड मी। तांकां हांव खरें देव बरें करूं म्हणटा। सगळे एक्टिविस्ट भाव तेंच्यांनी स्ट्रॉंगली म्हाज्या वांगडा उबे रावले, म्हाज्या फॅमिली वांगडा रावले। तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं। सगळे ऑपोजिशन पॉलिटिकल पार्टीज लिडर्स सगळे एकठांय आयले जस्टीस मागपा खातीर। तांकां देव बरें करूं म्हणटा। प्रीस्ट सिस्टर आनी सगळे जाण मौलाना आनी सगळे जाण आयले। तांकां स्वामी तांकां हांव सगळ्यांक म्हाज्या काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा। लास्ट 20 दीस एक जे चिंतून नाशिल्ले ते फेस करचे म्हाका पडले। हांव सगळ्या मिडियांक तुमकां सगळ्यांक जितले मिडियान सत्य मुखार हाडला त्या मिडियांक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा। आज जी परिस्थिती माझी हाडून सोडला फक्त गोंया खातीर आवाज उडयता म्हणून हांवें 2 तारखेक म्हजो स्टेटमेंट म्हाका दिवचो पडलो। 2 तारखेक माझे स्टेटमेंट प्रॉपरली सारके दिवपा खातीर हांवें माझे टॅबलेटी जो न्हिदेची टॅबलेट आहा जी माझी ब्रेनाक लागून टॅबलेट दिल्ली जी बाकीच्यो सगळ्यो टॅबलेटी हांवें त्या दिसा खातीर स्कीप करच्यो पडल्यो। म्हाका फक्त म्हाजे तकली सारकी उरची आनी हांव स्टेटमेंट सारको दिवचो म्हणून सांजच्या वेळाचेर 2 तारखेक मंजुनाथ नायक ह्या आयोग हांवें म्हजो स्टेटमेंट रिकॉर्ड करपाक दिलो। हांवें तांकां सांगलें की म्हाजो स्टेटमेंट तुमी व्हिडिओ थ्रू रिकॉर्ड करा म्हणून आनी व्हिडिओचेर रिकॉर्ड करून
तुम्ही म्हाका दिया म्हणून म्हजो स्टेटमेंट व्हिडिओचेर रिकॉर्ड केल्लो आसा. म्हजो 3 वरांचो स्टेटमेंट रिकॉर्ड केल्लो आनी 3 वरांच्या स्टेटमेंटान म्हाजे 6 पेजी बरोवन घेतलेल्यो ताणें. त्या 6 पेजींनी हांवें म्हाका कोण मारपाक आयले, म्हजेर एटॅक कसो जालो, म्हाका मारतना ते कितें कितें म्हणटाले, म्हाजे पयलीं कोणा कडेन पर्सनल डिफरन्सीस बीन आसा काय म्हणून विचारले तेन्ना तांकां हांवें क्लियरली सांगलें की म्हाजे आनी जे कोणी म्हाका मारला तांचे म्हाजे संबंद पर्सनल डिफरन्सीस कांयच ना. दुसरी गजाल, तांकां हांव वळखता काय म्हणून म्हाका विचारलें. सो हांवें तांकां सांगलें की म्हाजे पर्सनल हांव तांकां एनिमिटीज कांयच ना. मागीर जेन्ना ह्यो 6 पेजीचो स्टेटमेंट विचारतना जे जे इन्सिडंट घडलो, जे जे म्हाका ते म्हणटाले आनी मारताले तेय हांवें तांकां सांगलें. म्हाका एक पिंक कलरचो शर्ट घातलेल्या मनशान तेणी जेन्ना म्हाका गोट धरलेलो आनी बोटी मारलेल्यो, तेणी आमच्या आमदाराचें नांव घाण करता आनी तेणी शेडगेचे अशे शब्द वापरलेले तेय बीन हांवें तांकां सांगलें. तो मिंगेल काळोसो भुरगो आसा, तेणी पोर्टफोलिओ एसटी पोर्टफोलिओ जाय, गे पोर्टफोलिओ म्हणून म्हाका मारीत रावताले आनी 2 जाण कंटिन्युअसली म्हाजे बोड्यो पडटालो. तेय हांवें तांकां सांगिल्लें. गावडे तूं गोंयचो राखणदार काय म्हणून ही शब्दां जी कानार आयकताली तेन्ना म्हाका गोट धरून म्हाज्या दोळ्यार मूठ मारून म्हाका ब्लर मागीर दिसपाक लागले. तेन्ना हांवें ही शब्द सांगिल्ले. हे सगळे स्टेटमेंट इवन मारतना हांव मल्लिकार्जून देवा म्हाका पाव रे, मल्लिकार्जून देवा म्हाका पाव रे म्हणून हांव बोवाळ घालतालो, ताकी म्हाका देवाचें नांव घेतल्या उपरांत म्हाका सोडटलें म्हणून म्हाका दिसलें. पूण म्हाका तेंच्यांनी जितलें हांव नांव घेतलो तितलें ते म्हाका आपूण नांव हे घेवन खापरेश्वर जाय आनी परत मारप हे कंटिन्युअसली मारल्या. हे सगळें हांवें जे कितें घडलें आनी मागीर जेन्ना तांच्यांनी म्हाजेर तकलेर मारले आनी हांगासर मारले तेन्ना हांव चक्कर येवन सारको फूल पडलो थंयसर. आनी तेन्ना म्हाका सारकें कांयच दिसना जाल्लें. म्हाजे तोंडान येवन म्हाजें कितें तरी शेण काय पावसाचे हितून भितर भरलें, कोणाक काडलें आनी परत आपयलो तेन्ना कोण तरी मेलो म्हणून सांगलें. आनी मागीर ताज्या नंतर मागीर म्हाका सगळी तकली गुवपाक लागली. हांवें पुलिसेक हेंय बीन सांगलें की हे जे सगळे सुरवात जी जाली ते खापरेश्वर देवस्थानाचे आनी म्हाजो एरेस्ट जो म्हाका कोलवाळे जेलीन घातलेलो तेन्नाच्यान ते सुरवात जाली. जेन्ना CMचे स्टेटमेंट उलयल्लो हांव आनी म्हाका जेलीन घातलेलो तेन्ना म्हाका रिपोर्टींग करपाक पणजे पुलीस स्टेशनान 5 दीस रिपोर्टिंगाक सांगिल्लें. 5 दिसाच्या रिपोर्टिंगान म्हाजेर 2 फावटी एटॅक जाल्लो. दुसरे दिसा रिपोर्टिंगाच्या तो पयलो एटॅक, तातूंत मिंगेल आशिल्लो आनी 2 जाण भुरगीं आशिल्लीं. एकलो व्हिडिओ रिकॉर्डिंग करतालो आनी एकटो इन्स्टिगेट फाटल्या आनी गाडी मारून मागीर इन्स्टिगेट करतालो की म्हाका हांवें हात उखलचो म्हणून. मागीर हांवें पुलिसेक रिपोर्ट केलो फोन करून आनी ताच्या नंतर मागीर परतूय 4 दिसां नंतर परत इन्सिडंट रातचो त्याच जाग्याचेर मातसो फुडें परतूय तेच जालें. रातचो गाडी घेवन आयले, फाटल्यान मारले आनी हांवें सगळें
व्हिडिओ थ्रू सगळ्यांक सांगलेलें आसा. सो ते एक सायडीन व्हिडिओ रिकॉर्ड करता, एका सायडीन चाकू दाखयता आनी एका सायडीन यो म्हणून सांगता, ते इन्स्टिगेट करताले. आनी हे सगळे हांवें आगशी पुलीस स्टेशनान सगळे सांगिल्लें आसा, कंप्लेनीनूय सांगिल्लें आसा. हे सुरवात जेन्ना हांव म्हाजें रिपोर्टींग करतालो पुलीस स्टेशनान तेन्ना म्हाका लॉयरान सांगिल्लें की तुवें तुमकां ती हेची कॉपी दिल्या, तेणी व्हिडिओची कॉपी दिल्या पुलिशेन? आमी तीन तारखेक काय 4 तारखेक आमी 3 तारीख मागिल्ली. आमकां तो व्हिडिओची कॉपी दिवपाक रेडी नासलो. ती कॉपी जी स्टेटमेंट बरयला तीच स्टेटमेंट जी आहा पळय तोवूय आमकां दिवंक ना. आनी तो मागीर व्हायरल जाल्या उपरांत मागीर तो स्टेटमेंट तेणी सायन मारून तो स्टेटमेंट आमकां दिला. तो स्टेटमेंट सारको आसा म्हणजे तुमी ते हांवें जितले स्टेटमेंटान बरयला आनी तेणी जे म्हाका विचारला तेतून हांवें क्लियर कट सांगला. ताणें मंजुनाथ नायकान 3 वरां म्हाका एकदां सुद्दां तो विचारिना की तुका खंयच्याय पॉलिटिशनाचो दुबाव आसा काय म्हणून. तरी सुद्दां हांव म्हाजे दुबाव व्यक्त थंयसर केले. केन्नाच्यान सुरवात जाला म्हाजेर एटॅक जावपाक आनी केन्नाच्यान म्हाजे हे बेल रिजेक्ट जावपाचे प्रयत्न चालू आसा थंयसर. आनी हे कनेक्शन्स जे आहा पळय हे पॉसिबल आसा ते सांगपाक हांवें सांगलें. पॉलिटिशनाचे हांवें सांगलें की म्हाजी पर्सनल एनिमिटी ह्या भुरग्यां कडेन कांयच ना. जेंकां धरला तांचे कडेन हांव केन्ना मेळोवंक नको आनी केन्नाच तेंचे कडेन हांव उलोवंक नको. सो तुमकां दिसता हेच्या फाटल्यान मास्टर मायंड आहा म्हणून? पळय, मास्टर मायंड वो तुमच्या मुखार सांगपाक हांव आनी म्हाजे बायल त्या मिटिंगेक, त्या प्लॅनिंगेचे मिटिंगेक मास्टर मायंडाचे नासले. जरी तर हो मास्टर मायंड जरी तर आसा जाल्यार हे पुलिसांनी डायरेक्ट सांगपाची गरज आसा. पूण जरी तर तुमी म्हाका हे विचारता की तुका कोणाचेर दुबाव आसा आनी कोण आसूंक शकता जाल्यार हेज्याय पयलीं हांवें म्हजो व्हिडिओ काडून स्टेटमेंट सांगलेलो आसा की म्हाका खंयच्याय हितून एटॅक चालू आसा म्हणून आनी कनेक्शन टू पुलीस डिपार्टमेंट, पुलीस कशें इनवॉल्वमेंट आसा ते सांगिल्लें आसा. आनी म्हाका जो दुबाव आसा तेंची नांवांय घेतलेली आनी हांव परतूय नांवां घेता. म्हाका दुबाव जो आसा तो दुसरो आनी कोण घेयना मनान. पूण म्हाजो दुबाव जो स्ट्रेटली सांगूंक सोदता तो आमचो होम मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत आनी दुसरो म्हणटा तो मिस्टर रोहन खंवटे, टुरिजम मिनिस्टर. हांव हे ओपनली परत तुमच्या मुखार दवरूंक सोदतां. मास्टर मायंड हांव प्लॅनिंग करपाक नाजाल्यार म्हाका हाज्या बद्दल कांय खबर ना. पूण म्हाका जर दुबाव विचारता जाल्यार हे जे कनेक्शन जे आसा, जे म्हाका मारताले ते भुरगे, आमच्या आमदाराचें नांव पिड्ड्यार करता चेडयेच्या म्हणून हे जी उतरां शब्दां उलयताले ते पिंक शर्ट कोणाचो आमदार हें काम पुलिसांचें. जे म्हाका उतरां म्हणून म्हाका पोर्टफोलियो मारताले ते विचारपाचें काम पुलिसांचें. पुलीस तेंचे एकूय आजून पर्यंत शब्द काडिना भायर. पुलीस एकूय शब्द काडिना. तेंचे जे मारपाक वेपन यूज केल्ले ते तांकां आजून पर्यंत मेळूंक ना म्हणटा. तांकां जे गन आनी बाकीचे चाकू जे यूज केल्लो तेय मेळोंक ना म्हणटा. मोबायलूय मेळोंक ना म्हणटा. आनी हे सगळ्यो गोश्टी आनी फक्त म्हजो स्टेटमेंट आहा तो भायर येता. पूण तेंच्यांनी जे एटॅकर्स आसलो तेंचो स्टेटमेंट भायर आजून पर्यंत कोणाकूच सांगना. जाल्यार हे पुलिसाच्या कॉर्डिनेशनान इन कॉर्डिनेशन ही गजाल घडटा अशी दोळ्या मुखार येता. पुलीस आपले काम सारके करिना अशें दिसता. एक मिनीट सांगता. पुलिसांनी रायट फ्रॉम द डे ऑफ द फर्स्ट एटॅक तेन्नाच्यान जेन्ना एक रिपोर्टींग करता हांव तेन्ना म्हाजें प्रोटेक्शनूय इम्पॉर्टंट आहा. त्या टायमा वयल्यान आतां पर्यंत पुलिसांनी कॉम्प्रोमायज केल्लें आहा. पुलिसांनीच हें इन्फॉर्मेशन लीक केल्लें आसलें.
पुलिसान म्हाजें इन्फॉर्मेशन म्हाका दिना आसतना दुसऱ्या मनशाक पावयलें, आय डोंट हॅव एनी प्रॉब्लेम इन दॅस. पूण ते पुलिसांनी इन्व्हेस्टिगेशन कंप्लीट जाल्या उपरांत इन्फॉर्मेशन लीक करप आसता. ते पुलिसांनी आपूण स्वता जावन प्रेस कॉन्फरन्स इन्फॉर्मेशन मिडियाक हाडूंक ना. सो पुलीस इज इन कम्प्लिटली इन कॉर्डिनेशन आनी लॅब्स जाल्ले आसा. आज पर्यंत म्हाका खबर ना की तांचे कडल्यान हे जे गोश्टी हांवें सांगला त्यो व्हेरीफाय जाला, तांचे प्रॉब्स कलेक्शन जाल्ले आहा. ते कोण पिंक शर्ट वालो खंयच्या कॉन्स्टिट्युन्सीचो, नाजाल्यार तो भुरगो कित्याक लागून म्हाका ही गजाल म्हणटालो, हे तेंचें कनेक्शन कितेंच आज पर्यंत पुलिसांनी सांगलेलें ना. आनी पुलिसांचेर म्हाका कंप्लीट विश्वास ना. आनी जेन्ना म्हाका दुबाव जेन्ना होम मिनिस्टर आनी टुरिजम मिनिस्टराचेर आसा तेन्ना तेज्या सकयल आशिल्लीं डिपार्टमेंटां इन्व्हेस्टिगेट करूं शकना अशें म्हाका दिसता. हें इन्व्हेस्टिगेशन पुलिसां कडेन उरचें न्हू अशें म्हाका दिसता. तो एसपीन जो स्टेटमेंट दिला पळय, एसपीन जो स्टेटमेंट दिलो की पॉलिटिशियन इनवॉल्ड ना म्हणून, ते हितून तो तुमकां तेजेर हें ना, विश्वास ना म्हणटा तुमी? एसपीन फर्स्ट स्टेटमेंट दिलो, FIR रेजिस्टर जावन ना, हांव हॉस्पिटलानूच पावना अशें म्हाका आयकूंक येता की ती पर्सनल एनिमिटी म्हणून. सो एसपीच्या असल्या लेवलाचेर जर तर पर्सनल एनिमिटी म्हणटा जाका म्हाका म्हाकाय मेळूंक ना, म्हज्या फॅमिलीक मेळूंक ना. मार हांवें खाल्लो, अटेम्प्ट टू मर्डर म्हाजेर जालो, आनी म्हाका विचारिनासतना पर्सनल एनिमिटी म्हणून प्रोपोगंडा पुलीस डिपार्टमेंट स्वता करता. म्हणल्यार ह्या पुलीस डिपार्टमेंटाक नरेटीव जे आसा ते पॉलिटिशियन सेट करता. सो तुम्ही फर्म आसा की तुमच्या फाटल्यान CM आनी रोहन खंवटेचो हाता म्हणून तेका फाटल्यान? हांव आजून क्लियर कट सांगूं सोदतां की म्हजेर एटॅक पर्सनल लेवलाचेर म्हजे कोणा कडेनूच दुश्मनकायी ना. म्हजो फक्त क्वेश्चन, हांवें परत परत जेन्ना हे जालो एटॅक आनी ते म्हाका ते पोर्टफोलियो बद्दल आमदारा बद्दल उलयतालो तेन्ना हांवें म्हाजे विचार केले फाटल्यान की हांवें जेन्ना हांव म्हाजे 4 आमदार STचे आसून सुद्दां आमच्या ताटांतले तूं कित्याक खाता म्हणून हांव चीफ मिनिस्टराक खूब फावटी विचारला. आमचे 4 STचे आमदार आसतना तूं खातें घेवन कित्याक रावता तेंय हांवें विचारला. सो ह्यो गजाली ज्यो आहा पळय, हेजे पयलीं पॉलिटिकल रिजर्वेशन जाल्यार ST विशयांचेर हांवें डायरेक्ट क्वेश्चन केल्ले आसा. आनी ह्या क्वेश्चनाक लागून म्हाका क्लियर कट सक्के दोळ्या मुखार येता की हे पर्सनल एनिमिटीचे न्हू, दीस इज अ वेल प्लॅन्ड. आनी हो विशय जो आसा तो तांच्यांनी खंय व्हिडियोय काडला आनी व्हिडियो काडून ज्या मनशांक तांच्यांनी धाडला नाल्यार ते सुद्दां आजून पर्यंत ना. सो हितून आनी कांय क्लियरिटी हितून घुसपडपाची कांयच ना. दीस इज व्हेरी क्लियर दॅट होम मिनिस्टर एंड द चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत एंड मिस्टर रोहन खंवटे हितून शामील आसा ह्या कनेक्शनाक अशें म्हाका दिसता. आनी आनीक कितें इन्फॉर्मेशन समज इन डिटेलिंग जाय जाल्यार हांव ते मॅजिस्ट्रेटाक उलोवपाक रेडी आसा. जे इन्फॉर्मेशन म्हाजे भितर आसा न्ही ते हांव आयज मिडिया मुखार उलोवचो ना. पूण तें इन्फॉर्मेशन समज इन्व्हेस्टिगेशनाक लागता जाल्यार कांय गजाली हांव दिवपाक मॅजिस्ट्रेटाक नाजाल्यार कोर्ट मॉनिटरींग नाजाल्यार रिटायर्ड जज वीच डिपार्टमेंट्स आर नॉट अंडर चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत हे हांव दिवपाक शकता. रामा, तुम्ही स्टेटमेंटांनी पॉलिटिशियन नांवां घेतला तुम्ही दिल्ली तेन्ना स्टेटमेंटां ती दुबावी 2 नांवां सांगली CMचे आनी रोहन खंवटे, ती तुमी स्टेटमेंटान सांगलेली. हांवें होम मिनिस्टर आनी परवडचे पॉलिटिशियन म्हणून सांगिल्ले. म्हाका ताणें मंजुनाथ नायक तो म्हाका क्वेश्चनाची विचारतालो की बाबा तुजेर कितें इन्सिडंट जालो. 3 वरांच्या स्टेटमेंटान ताणें एकूयदां म्हाका खंयचो पॉलिटिशियनाचो दुबाव तुका आसा म्हणून विचारूंक ना. म्हजे कॉन्शियस सारकें धरून हांव प्रत्येक शब्दान शब्द जे तेजे कडेन सांगतालो तेजेर कारण. दुसरी गजाल हांवें स्वता जावन ताका जेन्ना वाचपाक लायलें मंजुनाथ नायकाक जें स्टेटमेंट बरयल्लें त्या स्टेटमेंटार होम मिनिस्टराचें नांव वाचूंक ना तेणी. मागीर ताका हांवें परत सांगलें तें होम मिनिस्टर म्हणून बरय, हांवें आयकूंक ना. मागीर तेणी अशें वयर मार्क करून ते होम मिनिस्टर म्हणून घातला. म्हणल्यार हांवें शब्द जे कितें
सांगले ते सुद्दां सारके बरयनासलो मंजुनाथ नायक. सो म्हाका पुलिसांचेर म्हणल्यार मातूय विश्वास उरलेलो ना. सो तुमी CBI इन्व्हेस्टिगेशन बी मागतले मुखार तुमकां गोवा पुलिसाचेर विश्वास ना म्हणटा तुमी. गोवा पुलिसान करपाचें कितें ना करपाचें हे तुमकां सगळ्या लोकांक खबर आसा. बट आय हॅव नो ट्रस्ट लेफ्ट इन द पुलीस, इन द होम डिपार्टमेंट. एंड वेन आय एम सेयींग द कनेक्शन्स वीथ होम डिपार्टमेंट कोणा कडेन आहा आनी हे होम डिपार्टमेंट आसा तो मनीस हे इन्व्हेस्टिगेशन जे पर्यंत आसा ते करूंक शकना. सो म्हजो रिक्वेस्ट, हंबल रिक्वेस्ट आसा की हो इन्व्हेस्टिगेशन जो आहा पळय तो अदर देन एनी डिपार्टमेंट अंडर दीस गव्हर्मेंट तो जावपाक जाय. सो सेंट्रल एजन्सीज whichever agency CBIचोच जावचो पडलो कित्याक समज क्रायम ब्रांचाक पासून दिलो इट विल बी स्टील अंडर द कंट्रोल ऑफ द होम whichever मिनिस्टर. agency ते माझे लॉयर जो आसा पळय आय विल टेक हेल्प ऑफ माय लॉयर आनी बाकीचे टीम. माय ओनली रिक्वेस्ट टू यू ऑल इज हे इन्फॉर्मेशन हांवें तुमकां सगळ्यांक दिल्लें आहा, हे फॅक्ट तुमचे कडेन दिल्ले आहा. जे जे मनशांचे 2 तारखे पर्यंत आज पर्यंत पुलीस डिपार्टमेंटान एकूयदा हे 4 स्टेटमेंट जे तांच्यांनी मारतना म्हणलेले पोर्टफोलिओ रिलेटेड ना जावं गावड्या तूं राखणदार जावंक सोदता, आमच्या आमदाराचें नांव घाण करता, हे एकाय एकेर पुलीस डिपार्टमेंट भायर काडपाक रेडी ना. आनी ही सगळी स्टेटमेंटां म्हाका जाल्यार दिसता की हे पॉलिटिकली कनेक्शन आहा आनी पॉलिटिकली हे सापडत म्हणून हे सगळे थारावन जाल्ले आसा. तुम्ही आता 2 मिनिस्टरांची नांवां घेतल्या न्हू, तातूंत तुमचे कितें एविडन्स बी आहा, कितें फोन रेकॉर्डिंग वा कितें तरी आसा तुमच्या कडेन? आज पर्यंत जो हांवें स्टेटमेंट दिला हे हांवें स्टेटमेंट तुमचे कडेन सांगप नासता. पूण जे कितें स्टेटमेंट दिला कित्याक तो स्टेटमेंट ऑलरेडी पुलिसांक दिल्लो व्हायरल जाल्लो आसा. आनी फुडलो स्टेटमेंट समज म्हाका दिवपाक जाय जाल्यार तो स्टेटमेंट हांव मॅजिस्ट्रेटाच्या फुडल्यान नाजाल्यार इंडिपेंडंट एजन्सीच्या फुडल्यान दवरतलो. कित्याक आयज हें जें हांवें मुखार हाडलेलें आहा म्हणून आयज आनीक घातक म्हाजेर एटॅक जावंक शकता, आनिकूय प्रोटेक्शन मेळोंक शकना अशें म्हाका विश्वास आसा की हेज्या नंतर जे फुडें कितें करपाक जाय तें म्हाका जाल्यार दिसता म्हाका ह्या सिस्टमाचेर विश्वास उरलेलो ना. म्हाका फक्त म्हाज्या गोंयच्या लोकांचेर विश्वास उरलो आसा. आयज जितले गोंयचे लोक गांवांनी तेंच्यांनी अवेरनेस केलें, तेंच्या मुखार आयलें, फक्त तुमचे कडेन एकूच मागणी करता हांव. म्हाका ज्या भाशेन मारला तेजो दर्द आयज रातभर ते ट्रॉमान आसता. पूण तुमचे कडेन इतलोच रिक्वेस्ट करता की ह्या बारीक जे कोण हाडला आनी डायवर्ट करूंक सोदता आनी तांकां भितर घातलेले आसा हे धरून लोकांक उगी करपाक प्रयत्न चालू आसा. ज्या पर्यंत ज्या पॉलिटिशियनांनी जे कोण इनवॉल्व आहात तांकां ज्या पर्यंत तांकां अरेस्ट करिना आनी त्याच भशेन जेंकां हांकां अरेस्ट केला तशेंच तांकां अरेस्ट करिना त्या पर्यंत म्हाका न्याय मेळो म्हणून अशें चिंतचो ना. मग काल एक तुका नोटीस धाडल्या की तुजो पर्सनल लॉयर काय तूं गव्हर्मेंटाचो लॉयर? ते हांव लॉयराक म्हाजे ऑलरेडी सांगता. तुम्ही अपेयर जातले मंडे कोर्टान? हांव ते लॉयराक सांगतलो. हांव मातशें प्लीज थँक्यू.